देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयचो वांजेल जेजूचे दोन वपारी आमचे मुखार दवरता. दोनूय वपारी देवाचें राज एका बियाला बरी म्हूण उल्लेख करता आनी कशें एक बियाल किर्लोन वाडटा तशें देवाचें राज आमच्या काळजा मनांत वाडोवंक जाय म्हूण आमकां शिकोवन दिता. आमकां कळीत ना तें बरी हें घडता आनी येतेश्ट फळ दिता. तशेंच देवाची कृपा आमकां समजचें म्हूण ना, ताची कृपा आमचे ताय सदांच आसता. आमी सदांच देवाच्या उतराक पाळो दिवंक जाय आनी ताच्या कृपेच्या बेसांवांनी आमचे ताय देवाचें राज वाडोवंक सोदीचें. जेजू सांगता कशें एक ल्हान सांसवाचें बी वाडोवन एक व्हडलो रूख जाता, तशेंच देवाचें राज. जेजू आमकां ह्या वपारीन एक बरी शिकवण दिता. आमी आमच्या जिवितांत मस्तू सवसकाय सांबाळूंक जाय. आमकां साल्वोनी आयल्यार आमी आमच्या देवाताय भरवंसो दवरूंक जाय. प्रातुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळो सोर बोरवाशान आनी कुशाल राव.